माझे नाव दिवेश गडेकर आणि हो म्हजो आर्टवर्क जसे की तुम्ही पळोवंक शकता हाका सगळे शंख लागल्या आणि हेजो आयडिया जी कॉन्सेप्ट जो असो आहा की तुमकां बॅकग्रावंडांतल्यान सांगूंक गेलो जाल्यार कोंचाची शंखाची आयडिया म्हज्या बाबा कडल्यान येयल्ली. सो हांव क्लासीय घेवपाचो आसा हांगासर कॉंच प्लेइंग वर्कशॉपूय घेवपाचो आसा. तर शंखा बद्दल पळोवंक गेले जाल्यार ताका खूब सायंटिफीक इवन तो ब्लो केलेलो सायंटिफीक ताका रिजन्स आहा जेणे करून तुजी ब्रिथींग सर्क्युलेशन बरी जाता. So if you play every day, so my father used to play in temples, like every day he used to play, even in morning while doing puja he used to play. But as an artist I'm not that much devotional, but I look at the things even like conch as a scientific how it will work. So that's how all the research have started about conches. So इट सेज दॅट म्हणजे अशें म्हणटात की आमी कोंच शंख जर कानाक लायलो जाल्यार तातूंत भितर दर्याचो आवाज येता. सो अशें खूब जाण अशें म्हणटात, पूण मात तेजेर हांवें रिसर्च करून पळयलो म्हणजे कित्याक म्हणून शंखाचो आवाज येता. सो अशें पळोवंक गेल्यार की भितर वारें घोळटा आनी मागीर बाउन्स जाता एकामेकाक हेजे कडेन, कित्याक ती कॅविटी भितरले जे हे आसता ते सर्क्युलर आसता. सो तसो करून तो सावंड प्रोड्यूस जाता. एक्चुअली तो वाऱ्याचो सावंड, इट्स अ मेटाफर ऑफ सी. सो तोच हांवें म्हाका सेरेंडिपिटीक आर्ट फेस्टिवलाक हांवें लास्ट इयरूय एप्लाय केल्ले मात, आनी अंदूय बी मागीर हांवें एप्लाय केले सेम प्रोजेक्टा खातीर. सो अंदू म्हाका चान्स मेळ्ळो की शोकेस करपा खातीर अशा व्हडल्या प्लॅटफॉर्माचेर. आनी गोंयच्या आर्टिस्टां खातीर खरीच ही बरी स्टेज आहा, म्हणजे खरेंच बरें प्लॅटफॉर्म आहा जेणे करून लोकल आर्टिस्टांक असो प्लॅटफॉर्म मेळटा. हांव आभार मानता की सेरेंडिपिटी आर्ट फेस्टिवलान तेणी म्हाजो आर्टवर्क सिलेक्ट केलो हांगासर. आनी खुबशे जाणांचे अशें म्हाका हातभारूय लाभले हाज्या खातीर, जशें की म्हाजे फ्रेंड्स आसा, म्हणजे प्रोजेक्ट हेल्प करपा खातीर, कशें डेवलप करपा खातीर कशें कितें आसता. तर एक्सपेक्टेशन दवरता तुमचे कडेन की तुमी येवचो आनी म्हाजो आर्टवर्क पळोवचो.